दीदी, एक रॅपीड फायर घेवया. रॅपीड फायराचो रूल सिंपल. क्वेश्चन्स तुमकां खबर ना, तुमी आन्सर शॉर्टान दिवपाक शकता, एका वर्डान किंवा एका वाक्यान लास्ट. ओके. आनी हितून आमी आनी एक ऍड केला, तुमकां जर आन्सर सांगपाचें जाल्यार स्कीप म्हणपाक शकता. ओके. सो पयलो question, what has been your favourite age so far? Favourite age. Age that I am in today. Okay. तुमचे निक नेम? स्कीप. ओके. तुमचो हिडन टॅलंट जो कोणाक खबर ना असो? Hidden talent. जो खबर ना असो? लोकांक खबर ना असो तुमचो hidden talent. I don't know, skip. तुमी खबर खंयच्या आहे. भुरग्याचेर थापाड मारला? हय. ओके. तुमचो हजबंड समज खंयच्या सिट्युएशनान सारको आसा तरी तुमी एकदा ताका प्रूव करता तो रॉंग म्हणून? हय. ओके. तुमचो first crush? Rahul Dravid, yes, even today. तुमी केन्ना ब्लड डोनेट केला किंवा तुमकां आवडटा करपाक? अजूनपर्यंत तरी ना. तुमचे हॉबीज एका लायनीन, एका सेंटेन्सान डिस्क्रायब करा. एका सेंटेन्सान, okay, art, then going on long drive or somewhere, खंय तरी भोंवपाक किंवा ट्रॅव्हलिंग. लव आनी आर्ट हे दोन्ही तुमकां समज चूज करपाक लायले जाल्यार कितें चूज करतली? म्हाका दोन्ही सिनोनिम्स आसात. कशें? कशें in the sense, I have no expression for that. म्हणजे love is art, art is love. म्हाका ते दोन्ही सेम आसा, म्हणजे they are exactly the same for me. Okay. How you celebrate 21st August? 21st August. Okay. आतां गोंयचो नंबर प्लेट जी ए आसा. जी एच्या पयलीं कितें आसलो? अरे देवा, खबर ना, स्कीप. ओके. तुमच्या कडेन 30 मिनटां दिली आनी तुमकां एक खंयचें ड्रॉइंग काडपाक लायलें जाल्यार तुमी खंयचें काडटले किंवा कसलें काडटले? माझे एक लोटस कन्सेप्ट आसात, so I go on with that. Okay. प्रत्येक सोलाक कितें ना कितें जाय पडटा सोलाक. सो तुमकां कितें दिसता की खंयची गजाल एक्चुअल सोलाक जाय? म्हाका तरी म्युजीक अशें आयकपाक आवडटा आनी आर्ट. स्पिरिच्युअल चार बुकां सांगा खंयची. स्पिरिच्युअल एक म्हणजे हितून महाभारत, रामायण. अच्छा, तशें. म्हणजे स्पिरिच्युअल बुक्स. Skip. Okay, skip या. ओके. ना, एक्झॅक्ट तशी म्हणजे खूप वाया येता. हां. ना. ओके. तुमचो फोन नंबर उलटो सांगा. ओ गॉड, ना. तुमच्या घोवान जर तुमकां डेटीक व्हरता म्हणल्यार तुमी खंय प्रिफर करतले? आमी दोगांय भुक्कड, सो खंयसर आमी खावंक वता. Do you like pets? Yes. खंयचो चड? म्हाजो ब्रावनी एक आसा. Do you dog. Have do you have bucket list? Yes, I want to go to Machu Picchu. खंय? That is a place in Peru country. Machu Picchu म्हणून एक हिल आसा, ताचेर सगळे आर्किटेक्ट हे अशे, म्हणजे it's beautiful, you can definitely search. दोन ऑप्शन आमतले, ऑप्शन चूज करप, लव or work? Love. Love or friendship? Love. Money or happiness? Happiness, of course. Food or art? Food first. Summer or winter? Winter. Day or night? Night. Fresh food or fried food? Skip. Favourite holiday movie? Holiday movie? I don't watch much movies, but I like Tangled. What is the best present you have ever received? Best present. My husband gifted me machines. That is the best thing. Wood cutter and slicing and all. Yeah, that was like the best so far. तुमकां तुमच्या घोवाचे तुमकां सीईओ केले जाल्यार तुमी घोवाच्या मदीं कितें चेंजीस करतले? What is the final question? मातशी तेजी तिडक कमी करतले. Okay.